Mokagayan Deva utor ay kung Jivit papabitong Sugli ektai zayat Deva Mokagayan Taro upaniyat Bapa puta katnya Gayon koruniyat Deva Mokagayan Deva utor ay kung Jivit papabitong Sugli ektai zayat Deva Mokagayan बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुमिया येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एमीस किरीत भाशेन दिन वासूंक देवाक पात्रागना वरवीं उपकार मेळ्ळा देखून आग्नेलो सिक्वेरा बिचोलिंतान हो कोविड-19 पिडेन पॉझिटीव जाल्लो आनी पेरिगांत आसलो खंय आनी आतां पात्रागना वरवीं बरो जाला देखून ताचे पोतिनीन देवाक दिनवासूंक एमीस भेटयता तिच्या बराबर आमी देवाक दिनवासुया जायते पात्रांगलाच्या भोगतांक पात्रांगला वरवीं बाबार्थान मागून तांकां उपकार फाबो जाल्यात देखून तेच बराबर एमिसांत किरीत भाशेन मागुया सगळ्या पात्रांगलाच्या भोगतांची इंतेसामान देवान पात्रांगला वरवीं फाबो करूं किरीत भाशेन मागुया रायतुरा आमच्या गोंयच्या धर्मप्रांताची सिमनार आसा थंयसर जायते शिक्षक पाद्रींक आनी सिमिनारिस्तांक ही पिडा जाल्या किरीत भाशेन पाद्रांगला वरवीं तांकां बेगीनूच पेखवणी आनी ह्या पिड्यांतले दुसऱ्यांक निवार म्हूण मागुया पाद्राग्नेल हे सिमनारींत 10 वर्सां ओथमीक गुरू कसो वावुरलो जाल्यार ताचेच मोजतीन आतां तांकां सगल्यांक आपल्या बोलेपणान पेखवणी फावो करूंक मागतना हे मिसांत आमी जी वांटो घेता ती देवाची काकूद देवाचो मोग आनी बरवसो आमच्या जिवितांत आमी अणभवूंक हेंच देवीक कृपेंतल्यान आमी दुसऱ्या सगळे मोगाड दोयाड काकूतसार जावंक कृपा आनी गोठाय हे मिसांतल्यान मागुया इल्लोसो वेळ उगीच रावन देवान तर आमकां भोगशिल्यांत आनी आमी आजून दुसऱ्यांक भोगसूंक नात जाल्यार तांचो उगडास करून आमकां हेच देवा लागीं जेजू वरवीं कृपा गोठाय मागुया भोगसूंक इल्लोसो वेळ उगीच रावन आमच्या जिविताची आमच्या अंतस्कराची आनी आमचो पातकांचो उगडास करून दूख धरून भावार्थान मोगान मिसांत वांटो घेवंक तयार जावया दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया हांव पातकी स्वर पददार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडार उचारून वायट आदारून आनी बरें तें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बड अपराध हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता स्वर पददार देव आमची काकूद करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Sumya kaklut kor Sumya kaklut kor Kaklut kor Krista kaklut kor Krista kaklut kor Kaklut kor Sumya kaklut kor Sumya kaklut kor
प्रार्थुया हे वेळार सगळे आमचे दिनवास त्याच बराबर आमची इंतेसवां बापाक आमी बाबार्थान उबारुया. देवा सोर वस्तूचार उसणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दीस घाल. सगल्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसुणें जोडूंक आमकां फाबो कर. हे आमी मागता आमचे सुमिया तुज्या पुताचे जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमीन. बागयोंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोली पयली चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनो, हांवें तुमकां परगट केलां, तुमी मांडून घेतलां आनी तीर बावार्थान सांबाळटात त्या शुभ वर्तमानांचो तुमकां आतां उगडास करता. हांवें तुमकां तें परगट केलां तशेंच तें तुमी सांबाळशात जाल्यार तांचे वरवीं तुमचें तारण जातलें. ना जाल्यार तुमचो बावार्थ निर्फोड. बरें तर पयले सुवातेर जी हांवें शिकवण घेतल्या तीच तुमकांय हांवें दिल्या. म्हणजे पवित्र पुस्तकां प्रमाणें क्रिस्त आमच्या पातकां पासत मेलो, ताका निकिपिलो. पवित्र पुस्तकां प्रमाणें तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो आनी केफासाक आनी उपरांत बारांक तो दिश्टी पडलो. त्या उपरांत एकाच वाराक 500 अदीक भावां भयणींक दिश्टी पडलो. हांतलीं जायतीं जाणां आजून जिवी आसात आनी थोडीं मरून गेलीं. मागीर दिश्टी पडलो जाकोबाक आनी त्या उपरांत सगल्या धर्मदुतांक. सोर शेवटीं म्हाकाय दिसभरचे आदीं सोलमल्ल्याक तो दिश्टी पडलो. धर्मदुतां मदें हांव निमाणो. देवाचे पवित्र सभेक हांवें दुमाळो दिलो देखून म्हाका धर्मदूत म्हणूंक फावो ना, तरी देवाचे कृपेन हांव धर्मदूतूच आनी ताणें म्हाका दिल्ली कृपा निर्फोड जावंक ना. पूण परतेंच जाल्यार दुसऱ्या सगल्यावन हांवें अदीक वावर केला. म्हजेच अस्तोंगी न्हय, पूण म्हजें सवें आसा तें देवाचे कृपेन. पूण तें जावं वो हांव जावं तेंच आमी परगट कोत्ता आनी तेंच तुमी सोत मानलां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. परतून म्हणुया, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. ताचो माय मोग मितमेर नासतलो. इस्रायलाच्या पुतां धुवानी म्हणचे ताचो माय मोग मितमेर नासतलो. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जोईत वेलें. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्लीं वर्तीं कोतुत्वां. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां वर्णितलो. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. तूं म्हजो देव, हांव तुका आर्गां दितां. म्हज्या देवा, हांव तुजें किर्तन करतां. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. उद्गार. Zoe sorvesporak, Zoe sorvesporak, Zoe sorvesporak. Zoe sorvesporak, Zoe sorvesporak, Zoe sorvesporak. कश्टवतल्यानो तुमी, बार वायटल्यानो तुमी, म्हजेशी येयात सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दितां. Zoe sorvesporak, Zoe sorvesporak, Zoe sorvesporak. Zoe sorvesporak, Zoe sorvesporak, Zoe sorvesporak.
सोर्बेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या फारिसेवांतल्यान कोणेकल्यान आपणागेर जेवणाक ये म्हूण जेजू लागीं मागलें आनी त्या फारिसेवागेर वचून जेजू जेवणाक बसलो. त्या गांवांत वायट नांवाची एक बायल आसली. तो फारिसेवागेर जेवणाक बसला म्हूण आयकून ती कांती आयदनांत पडमळीत तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयाशी फाटल्यान रावून आपल्या दुकानी ताचे पांय धुवंक लागली आनी आपल्या केंसांनी तें पुसून तांचो उमो घेवन तांकां तेल लायीत आसली. ताका जेवणाक आपयलोलो तो फारिसेव हें पळोवन आपल्या मनान अशें म्हणूंक लागलो, अप्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आफुट्टा ती कोण आनी कसली बायल ती तो जाणो जातलो आसलो, कित्याक ती एक पातखीण. परतीपाळ करून जेजून ताका म्हणलें, सिमांव, हांवें तुका कितें एक सांगचें आसा. आनी ताणें म्हणलें, सांग गुरुजी. एका सावकाराक 2 रिणकारी आसले. एकलो 500 दिनार देबो आसलो आनी दुसरो 50. फारीक करूंक तांकां तांक नासली देखून ताणें दोगांयकूय रीण बोगशिलें. म्हणटच दोगांतल्या कोणाक ताचो अदीक उपकार आसतलो. सिमामान जाप दिवन म्हणलें, अदीक बोगशिलां ताका, अशें म्हाका दिसता. आनी ताणें म्हणलें, सारकेंच सांगलें तुवें. आनी बायले वाटेन वळून ताणें सिमांक म्हणलें, तुवें हे बायलेक पळयल्या मूं? हांव तुमगेर आयलो आनी म्हजे पांय धुवंक तुवें उदक दिलें नाय, पूण हिणें आपल्या दुकानी म्हजे पांय धुले आनी ते आपल्या केंसांनी पुसले. तुवें म्हजो उमाव घेतलो नाय, पूण ही आयल्या ते मेरेन म्हज्या पांयाचो उमो घेवनूच आसा. Have his forgiveness. अनोच जेजू उपरांत आपले पवित्र सुबे वरवीं दर एका संस्कारा वरवीं हीच देवीक पवित्रपणाची कृपा दर एका संस्कारा वरवीं आमकां दित आसा. आनी अदीक करून पवित्र मिसाचे भेटे वरवीं परम संस्कारा वरवीं जर फाटले 5 म्हयने जाले इगर्जो बंद आसात. जे परी फारिसेव सिमामान जेजूक आपणागेर जेवणाक आपयलो तेच भाशेन जेजू आतां आमचो मुखेली मिसाचे भेटेंत आमकां जेवणाक आपयता. आनी घोडे मिसाक वचूंक जातालें तेन्ना आमी मिसाक बेतले कसल्या मनान आयज सिमांव फारिसेव आनी ताचे बाराबर आसले ते तांचेर आमी नदर मारुया. तांणी जेजूक जेवणाक आपयला, पूण घोडे तांचें दान मन आसलें जेवणाचेर, जेजूचेर न्हय. पोटभर आमी जेवले, दादोशी जाले गेले. घोडे जेवणाचेर दुसऱ्यांच्यो खबरो करूंक, दुसऱ्यांक बोटां दाखोवंक, वचूंक जाय म्हूण आमी गेले, जेवणाक बसले आनी परतून घरा गेले. चितले पावट कोणूय आमकां जेवणाक आपयता जाल्यार त्या मनशा सोबें आनी जांकां आपयल्यात तांचे सोबें एक संबंद, स्ट्रॉंग रिलेशनशीप वी बिल्ड. ही अस्तरेक आपोवंक ना,
शी डज अ गेट क्रॅश आपूय नासतना भितर वेता आनी सोमतीच जेजू आसा थंयसर वचून शुभ वर्तमान आमकां सांगता दुखांनी रडूंक लागता, आपणाची पातकां उडकून घेता आनी एक एक दूख तिचें एक एक पातकाचें भक्षणय कशें जेजूचे पांय धुता तांचे रिती प्रमाणे, तांचे चाली प्रमाणे, संस्कृती प्रमाणे, according to their culture, they had to wash his feet, hands and apply oil for his head. This is what they used to do. सिमावान फारिसेवान कांयच करूंक ना, पूण जेवणाक आपयला. ही स्टोरी खऱ्यांच जेजू तिका शेवटाक म्हणटा, तुज्या बाबार्था वरवीं तुका तारण मेळ्ळां, शांतीन तूं वच. जितले पावट आमी दर एका संस्कारांत आमी वांटो घेता तेन्ना आमचें आयतें म्हण ऑर डिस्पोजिशन पयलें मापातोक पयस धरून एंड वेल डिस्पोज्ड टू एनकावंटर गॉड थ्रू इच सॅक्रमेंट, देवाचो मोगाचो संबंद जोडूंक. आनी अस्तरी खरेंच आमकां देख जावन आसा, तिका जेवणाचें पडूंक ना, ना म्हूण भूक लागूंक ना, पूण तिचो एकूच हुस्को आसलो, हेच देवाच्या मोगाच्या काकुदीच्या सरवंडाराक मेळूंक, अणभवूंक आनी एक गोठ संबंद जेजू कडेन जोडूंक. आनी देखूनच जेजू उपरांत म्हणटा, जिणें अदीक मोग दाखयला तिका अदीक भक्षणय मेवला. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एक एक संस्कारा वरवीं अदीक करून मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना आमी तर संस्काराची कृपा, वी कॉल इट सॅक्रमेंटल ग्रेस, हो सगळ्यांक मेवताच, पूण इतलेंच करूंक आमी येवंक ना. देव आमकां दर एका संस्कारा वरवीं आपणाचो देवीक पवित्रतायेचो सॅंक्टिफायींग ग्रेस ही वॉन्ट्स टू गिव अस. एंड दिस लेडी who is also known as Mary Magdalene teaches us to have like this kind of encounter at every sacrament. आमकांच आमी विचार करूया, इतले पावट आमी मिसांत वांटो घेतला इगोर्जे उक्त्यो आसल्यो तेन्ना, आनी आतां इगोर्जे उक्त्यो जातकूच मिसांत आमी वांटो घेतले जाल्यार ह्यो अस्तरे भाशेन आमचें आयतें म्हण आमचो हुस्को जावंक जाय. आमी देवीक पवित्रतायेच्या कृपेक आमी घेवंक आनीच देवीक पवित्रतायेची कृपा सॅंक्टिफायींग ग्रेस घेवन आमचें जिवीत आमी बदलूंक अदीक आनी अदीक देवा भाशेन आमी जावंक. पयल्या वाचपांत बागेंत पावलू अशेंच आमकां कितें सांगता, म्हजें सवें आसा तें देवाचे कृपेन. आमी जाणां पावलू पवित्र सभेक धुमाळो दितालो, पूण ताका एकूच विस्मीत, वन एनकावंटर ऑन द रोड टू डमास्कस, ताचें जिवीत बदलता. आनी देखून म्हणटा ही म्हाका कृपा मेळ्ळ्या कित्याक हांवें जेजूक अणभवला, आनी हे कृपे वरवीं हांव आतां वावुरतां ह्याच जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, पवित्र स्नाना वरवीं आमकां सगळ्यांक देवान हे देवीक पवित्रतायेची कृपेन आमकां बोल्ल्यात. आनी उपरांत दर एका संस्कारांत, तिरावणेचो संस्कार, कुमसाराचो संस्कार, नोरी करून परम संस्कारांत तर आमी अदीक आनी अदीक जेजूंत आमची वाड जावंक आनी ह्याच जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान आमी साक्षी दिवंक आयज शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. पाद्रंगलाच्या जिवितांत पाद्रंगलान अशेंच केलें, ताणें दर एका संस्कारांत जेजूक अणभवलो
देवीक कुरपेन ही वॉज फिल्ड विथ द सॅंक्टिफाईंग ग्रेस आनी वच तो दुसऱ्यांक दिवंक बाबुरलो ओदी करून प्रवचन करतना तो खंय फातरां असलीं काळजां आसात तांकां तो आपल्या शर्मा वरवीं तो ताका मोबाळ करतालो बागा भाशेन हूंय तो जातालो आनी उपरांत कुमसोदरींत शांत मेंढरो कसो हीच देवीक पवित्रपणाची कृपा तो दुसऱ्यांक दित आसलो तो आयज ताकाय फुडें घालून आमी मागुया आमकांय असली कृपा दी घोटाय दी जितले पावट आमी संस्कारांत वांटो घेता तेन्ना आमी खरेंच देवाचो मोग देवाचो बरमोसो भावार्थ शांती आमच्या जिवितांत आमी अनुभवंक आनी दुसऱ्यांक आमी अशे कृपेन बरोवन दुसऱ्यांक आमी हेच देवाची मोगाची काकुदीची आमी साक्षी दिवंक म्हूण पाद्रांगणाक फुडें घालून आमी मागुया दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी दोयाळ बापा आमची काकूत कर आनी तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक म्हणुया दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची काकूत कर आनी आमची मागणी आयक किरीत भाशेन आमच्या पाप साहेबाक पवित्र सभेच्या बिस्पांक वडिलांक यादनिकांक आनी मोठव्याशांक तांणी तांच्या जिवितांतल्यान होच देवाचो मोग काकूत आनी बरमोसो शांती दुसऱ्यांक दिवंक तांकां कृपा घोटाय मागुया दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची काकूत कर आनी आमची मागणी आयक आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक तांकां असलें मन उजवाड दिवंक ह्या मारेकार पिडेच्या काळांत कितें पोरचेक बरें तेंच करूंक आनीक आपणाक मिचून सोदरेर बसयल्यात तांच्या फुडाराचें चिंतूंक तांकां कृपा घोटाय उजवाड दी म्हूण मागुया दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची मागणी आयक पाद्रांगणाच्या भोगतांक आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलीं आसात आनी आमी सांत वांटो घेतना तांच्यो सगल्यांच्यो गरजो पाद्रांगणा वरवीं देवान पुर्त्यो करूंक म्हूण मागुया दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची काकूत कर आनी आमची मागणी आयक किरीत भाशेन हे कोरोना व्हायरस पिडेंत कश्टवतात आमचे रायतुरा सिमनारींत पाद्री आनी सिमनारिस्त तांचे पासत आमी मागुया आनी गैर सबार भाव भयणी जे पिडेंत आसात हॉस्पिटलांत आसात ESI हॉस्पिटलांत आनी दुसऱ्या हॉस्पिटलांत आसात तांकां पाद्रांगणा वरवीं बेगीनूच पेकोणी मेळूंक आनी तांची सेवा करतल्यांक दोतोरांक नर्सींक आनी हेर मनशांक अदीक काळजी धीर घोटाय दी म्हूण मागुया दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर आयज जेजून आमकां शुभ वर्तमानांत उगडास केला जितले पावट आमी खंयच्याय संस्कारांत वांटो घेता अदीक करून मेसाचे भेटेंत वांटो घेता तेन्ना जेजूक हे वस्तोरे भाशेन आमी भोव लागशिल्ल्यान अनुभवंक दर एका संस्कारा वरवीं देवीक पवित्रपणाची सॅंक्टिफाईंग ग्रेस की आमी अदीक आनी अदीक आमच्या जिवितांत आमी घेवन पवित्रतायेन आमची वाड जावंक म्हूण मागुया दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर इल्लोसो वेळ उगीच रावन आमच्या दर एकल्याच्यो गरजो बाबार्थान मोगान काकूतसार दोयाळ बापा मुखार आमी दवरुया बो मोगाड दोयाळ बापा तुजेच काकुदीन आनी मोगान तुवें तुज्या पुताक सोरवंडार कसो ह्या संवसारांत धाडलो आनी आज तुज्या पुतान पवित्र सभे वरवीं आनी पवित्र आत्म्या बाराबर आमकां कृपेची जोर उक्ती केल्या तरीच जोरींतल्यान आमी कृपा घेवन
ओदीक आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावंक जी आमी मागणी उबारल्यांत ती सगळीं तूंच शार्ती पावय त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. देवा उठोर आमी घेतला ताका आमी जोबाब दिला जोबाब जावन दी जिविताचो मोगान केले बेटोणेचो बापा तुजे उतोर माता मोगान तुका जिवीत वोमता बापा तुजे उतोर माता मोगान तुका जिवीत वोमता बापाक समोर पिल्लें जिवीत ताच्या उतरा बांदून हाडून हेच बेटोने जेसू वरवीं आत्म्याचे मोग आमचेर देंवता बापा तुजे उतोर मानता मोगान तुका जिवीत वोमता बापा तुजे उतोर मानता मोगान तुका जिवीत वोमता. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदुदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुजे मानाक केल्ली भेटोवणी समेस्तांचे सोडवणेक उपकारो शिकोर. या आमी मागता आमचे सुमिया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोरमतां जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटां तीर बरबाशान ताचे मोहिमेबो तेण्या कोत्रेकतां देखून आतां देवदूतान भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 Dolbarazo सर्वेस्पर तूं पवित्र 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 Dolbarazo सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुझ्याच वैभवान उंचोर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता येता ताका सोय उंचोर्गी तुका सोय सोय. बापा कोरोस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कोशेन कोस्त मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगोठुया. सोम्या जेसू तुझें मरण आमी समोरून ताव, तुझें पुनर्जीवन पोण आमी परगोट्टाव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूद कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडसुडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, बागयोंत सुसे तिचो निश्कलंक पोती, बागयोन धर्म दुतां आनी सोर काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. बापान जेजूक ह्या संवसारांत पाठयलो जाल्यार देवाचे मोगाचें राज स्थापूंक आमचो सर्गीचो बाप कितलो मोगाड तो दाखोळ करूंक. आनी हेच पुतान होच मोगाड बाप आमचो बापूय करून दिला. आनी हेच खातीर ताणें मागणें करूंक शिकयलां. तेन्ना आपणाच्या बापाक मोगान बाप म्हणून उलो मारूंक आमकां शिकयलां जाल्यार हेच बापाचो मोग आमच्या जिवितांत आमी अणभवूंक आनी जिवंक आमच्या बापा मुंडाना आमी मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडराची जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कशेंय परमें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेवंक बेतां ती आमचेर जोडटी आनी कास ताडी न जावं. पूण तुजेच काकुदीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ओच तो मोगाळ जेजू जाका मारी मागदलेन आपणाच्या जिवितांत काकुदीचो मोगाचो शांतीचो बापाचो दूत म्हूण ओळखून घेतलो, ताका अनुभवलो आनी आज जेजून तिका आपले देवीक पवित्रपणाची कृपेन भरली. होच जेजू आमच्याय जिवितांत मिसळ जाता, आमचोय संबंद देवा कडेन अदीक तिरायता आनी गोठ करता. ह्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुझ्या हातांत जीव प्राण मोसो, तूंच मोसो आसरो. जिणेक मोचे तुझे विणे, ना शांती ना बोरवासो. तुझ्या हातांत जीव प्राण मोसो, तूंच मोसो आसरो. जिणेक मोचे तुझे विणे, ना शांती ना बोरवासो. जेजू तू मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं ओतम्याचो, कुंवोळ सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं ओतम्याचो, कुंवोळ सोडवणेचो. पातकी रोचणे तूं चोलोयताय, तूंच मोसो रासा. कुरपाक काकलूत उपोटवांताय, देवीक जिवितान बोरताय. पातकी रोचणे तूं चोलोयताय, तूंच मोसो रासा. कुरपाक काकलूत उपोटवांताय, देवीक जिवितान बोरताय. जेजू तूं मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं ओतम्याचो, कुंवोळ सोडवणेचो.
ओथमीक कुमन्याव घेवंक मागणें प्रेयर फॉर स्पिरिच्युअल कम्युनियन. मोगाडा जेसू हांव सोत मानता तूं खरेंच भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसाय म्हूण. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजोच मोग करतां आनी ह्या वेळार तुका म्हज्या काळजांत घेवंक आशेतां. पूण ह्या वेळार संस्कारा वरवीं तुका घेवंक जायना देखून ओथमीकतायेंतल्यान तरी तूं ये म्हज्या काळजांत. तूं म्हज्या काळजांत येयलोय म्हूण तुका मोगाची गोट वेंग मारता. म्हाका केदींच तुजे सोरशिल्लो बेगलो सोरूंक निर्मी नाका सायबा. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूचें मांस आनी रगत आमी आतांच घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यांत तशेंच कुडींत आमी बोगीसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बगर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उपकार मेळ्ळा ताची कळोवणी. रोजवेल्ट बोस्को फेर्नांडीस 43 वर्सां म्हाका आसात आनी हांव तारबोटी. इताल्याक बोट पावतांच म्हाका कोवीड-19 पिडा पॉझिटीव मेळ्ळी आनी म्हाका देंवयलो आनी इताल्याक हॉस्पिटलांत दवरलो. सोबार सातोडी हांव हॉस्पिटलांतूच आसलो. केन्ना केन्ना हांव सिरियस जावन म्हाका वेंटिलेटराचेर घातलो. हांव वाचत म्हूण बरमोसो नासलो अशें म्हाका ते नर्सीनी सांगलें. कितलेच पावटकूय हांव सिदिता भायर आसलो आनी तेन्ना म्हज्या घरच्यांनी हे वेळार मान्याबोंत आग्नेलाक फुडें घालून देवाक उलो मारलो. ताचें नोवेनाचें मागणें 2 दिसां करूंक लागलीं आनी शेकी हांव बरो जालो आनी बरो जावन आतां घरा येयल्लो आसा. आनी देखून देवाक दिनवासता आनी बेगीनूच मान्याबोंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर म्हूण मागता. तेच भाशेन कांय पाटले ब्रेस्तार आमी जॉन ह्या आमच्या बाबाक पारिसाक जो पिडेंत आसलो ताचे पासत मागलेलें. आतां चड मारेकार पिडेंतलो सिरियस आसलो तो बरो जायत आसा देखून ताचे पोतीर आनी भुरगीं पाद्राक फुडें घालून ताचे पासत आनीक एक पावट मागूंक लायलां आनी मागोत रावत म्हूण सांगलां. तो सारको बरो जावन हॉस्पिटलांतलो घरा येवसर ताचे पासत आमी मागुया जॉन पॅरिसाक. चे परी सुरवातीक सांगलां पाद्राग्नेल रायतुरा सिमनारींत 10 वर्सां आसलो ओथमीक गुरू कसो आनी आतां थंयसर शिक्षक पाद्री तशेंच सिमनारिस्तांकी पिडा लागलेली आसा. तांकां आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. पाद्राग्नेला वरवीं तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो कर म्हूण. तशेंच सांताक्रूजचो MLA टोनी फेर्नांडीस पॉझिटीव आसा. ताचे भयणीन कितें भाशेन आयज तिचे पासत मागूंक लागलां. झेवियर ब्रागांजा ताच्या ताड्या पासत मागूंक लायलां पाद्राग्नेला वरवीं. ही सगळीं तेसां आमच्या मनांत आमी दवरुया. तेच बराबर आमकां उपकार फावो जाल्यात सोबार तेय आमच्या मनांत धरून. पूण किरीत भाशेन ही मारेकार पिडा बेगीनूच नपयत जावंक म्हूण पाद्राक फुडें घालून आमी मागोत रावुया, उबी रावुया आनी नोवेनाच्या मागण्यांत आतां वांटो घेवया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सोडुणे खातीर तुजी मांदावड दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी वचून लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परेन चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मान्यावंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता.
आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यावंत आग्नेलाच्या बागीवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळ जाणतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्यावंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत बरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार जें कितें आमी पाद्रगलां वरवीं देवा लागीं बाबार्थान मागता त्या ओग्यापणान बाबार्थान व्हडा बोरबाशान देवा मुखार आमी दवरुया. एक कुणा कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. ओगोणीत काकुतीच्या देवा, ओगोणीत काकुतीच्या देवा, सोरपोट पडून तुझ्या पांयां सोरशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्यावंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोड पडगोडणे उदेशी आमी मागता. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची नावी. आमेन. पिडेवंतांचेर किरीत मागणें किरीत भाशेन कोरोना व्हायरस पिड्यांत आसलेल्यांक मनान दवरून तांकां सगल्यांक हे मागण्यांत पेखुणी दी म्हूण मागुया. सर्वेस्वर आमच्या दोयाळांनी काकूतसार बापा, आमच्यो अस्कोताय सोसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता. ह्या आमच्या पिडेवंत बाबा भयणीचेर किरीत भाशेन मारेकार पिडेंत आसलेल्यांक बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, ओतम्याचें तीरपण, दुखी कोतींनी स्वसनिकाय, भलायकेची पुर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, करमोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेरूच बाबार दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं. हे परी बाबा भयणीच्या एकवटांत ती सदां काल मोगान जिवन संतोशान तुका बाखाणू. तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती, मोग आनी बोगसणे तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताक आनी देवीक कृपेंतल्यान पवित्रपणाची कृपा अनमोल्या हीच जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पाद्राक नेव जेजूच्या भोगता, तुजें नांव आयज पोर सोटा. निसोत मी गोळी तुसा नासा सोर्गाचवादा कोयता. निसोत मी गोळी तुसा नासा सोर्गाचवादा कोयता. उल्हास आमचे देवा मुखार ओळ्योंक तुका त्रारा. उल्हास आमचे देवा मुखार ओळ्योंक तुका त्रारा.